हे शिश्तीनीनो गोंयच्यो परंपरा हे कार्यावळीक तुमकां सगल्यांक माये मोगाचो येवकार आनी नमस्कार. हे शिश्तीनीनो आयज गोंयच्यो परंपरा हे कार्यावळीक आमी हो एक खेरीत एपिसोड तुमच्या मुखार दवरता. एका काळार जेन्ना प्रोफेशनल ग्रुप्स तियात्रांचे नासलेत त्या काळार गोंयच्या आमच्या जायत्या गांवांनी फेस्तां परबां सुमयार जावं तें इगोर्जेचें फेस्त जावं कपेलाचें फेस्त जावं वो वाड्यांतल्या खुर्साचें फेस्त जावं गांवचे भुरगे वो गांवचो लोक एकठांय जावन एक तियात्र माचयेर हाडटाले आनी हो वर्सावडीचो तियात्र गांवच्या भुरग्यांक बरोवपाक शिकोवपाक आनी डायरेक्ट करपाक एक मेस्त्री म्हूण आसतालो. ही चाल जायतो काळ पासून आमच्या गोंयांत चालू उरली आनी कांय गांवांनी कांय वर्सां चल्ल्या उपरांत ती बंद पडली आनी ताचो जागो उपरांत प्रोफेशनल तियात्रांनी घेतलो. पूण आयज 118 वर्सां ही चाल गांवच्या लोकांचो तियात्र चुकोय नासतना माचयेर हाडपाची एकाच गोंयच्या गांवांत चालू आसा आनी ती म्हटल्यार रिबांदारच्या गांवांत. आयज आमी हांगासर ह्या रिबांदाच्या गांवांत आसात. ह्या पारंपरीक तियात्रा वयर ताका सगोट 10 जाणांचो तियात्र म्हूण पाचत्तात त्या तियात्रा वयर म्हायती घेवपाक आमी हांगासर बाब टोणी दे रिबांदार तो जावन आसा सद्याक ह्या तियात्राचो मेस्त्री म्हूण 10 जाणांनी ताका वेंचून काडलेलो आसा. ताचे बराबर ताचे सांगाती आसात. तांच्या लागीं भासाभास करून हे तियात्रा वयर आमी अदीक म्हायती जाणून घेवया. टोणी बाब, गोंयच्यो परंपरा ही कार्यावळीक तुका हेरल्ड टीव्हीच्या नांवान माये मोगाचो येवकार आनी नमस्कार. तुका पयले सुवातेर इतल्या वर्सांचो इतिहास आसलेल्या रिबांदार गांवच्या 10 जाणांच्या तियात्राचो तुका मेस्त्री म्हूण वेंचून काडलो आनी हें देणें तुका फावो जालें हेरल्ड टीव्हीच्या नांवान आनीक हो सगळे आमचे कार्यक्रम पळयतात त्या लोकांच्या नांवान तुका हांव उनोनीत पोरबी दिता. कॉंग्रेच्युलेशन्स. थँक्यू. आतां तूं ह्या तियात्राचो नवो मेस्त्री जाल्यार एक तियात्राचो मेस्त्री कसो तुजो वावर कितें आनी केन्ना तूं आतां दुसरे प्रोफेशनल तियात्रांनी तूं कांतारां म्हणटा एक्टिंगूय कोत्ता म्हणटकूच ह्या तियात्राची जबाबदारी सांबाळप आनी तुजो प्रोफेशनल स्टेजीरूय तुजो वावर चालू दवरप हाव डू यू बॅलन्स दीस हें तूं कशें बॅलन्स करता? कित्याक हो 10 जाणांचो तियात्र म्हणल्यार आमचो एक वर्साचो तियात्र आनी पयलीं म्हाका जायते त्रास जाताले. आमचो भायल्या तियात्रांनी आसतालो आनी आमची प्रॅक्टीसूय चलताल्यो ते की गांवची सगळे भाव भयण आमची गांवची ती फ्री आसताली कामाची येयली इवनिंग मागीर हांव फ्री आहा त्या दिसा म्हाका दाखयतालो हें करतालो. पूण मागीर तिका हांव सांगतालो कोणी मातशी जबाबदारी घे पूण तिका ते भशेन जायनासलें प्रॅक्टीस घेवपाक. पूण तरी हांव सारको वयर सकयल जातालो आनी केन्ना काय एक 3:30 शो आमकां हॉलान आसा जाल्यार इवनिंग प्रॅक्टीस आसताली. पूण हांव चिंतालो केन्ना काय म्हजे एक बिफोर 8 तरी हांव घरा पावोन प्रॅक्टीस रेडी आसलो आनी जेन्ना तियात्र लागीं पावता 10 जाणांचो म्हणल्यार सारको पेस येतालो आनी सारकें म्हणजे हें मन थाऱ्यार आसनासलें कित्याक तो 10 जाणां तियात्र म्हणल्यार आमचो सारको आनी म्हाजो पयलो पावंडो म्हणटा पळय तो तियात्र त्या तियात्रान सावन हांव वयर सरलो. आमचे जायते आर्टिस्ट आहा तेय वयर सरले. आवरियो मिरांडा मागीर गॉडफ्री सांतू डिमेलो सांतान मागीर आमचो जाशिंत कोसेसांव हे भशेन जायते तियात्र भुरगे विक्टर ते भशेन जायते जाण भुरगे हे तियात्रान हो आमचो पयलो स्टेप एजेस सान ह्या तियात्रान सान आमी फुडें पावल्या. आनी म्हाजे हितून जाल्यार म्हाज्यान हो 10 जाणांचो उपकार म्हाज्यान केन्ना विसरपा जायना हांव मोरोसोर. कित्याक हो पयलो स्टेप हांवें हिंगा घेतलो आनी उपरांत त्या तियात्रांनी पावलो. दुसरे व्हडल्या डायरेक्टरान चोडोंक पावलो प्रोफेशनल डायरेक्टरांक हांव नेसोंक पावलो. हो कित्याक 10 जाणांनी म्हाका एक हें दिलें एक वाट दाखयली देखून हांव थिंगासान फुडें पावलो. टोणी बाब, तूं आतां ह्या तियात्राचो मेस्त्री म्हणटूच ह्या तियात्राची प्ले पार्ट तूं बरयता. हय. उपरांत तूं ताची कॉमेडी बरयता. उपरांत तूं ताचीं कांतारांय बरयता. आनीक ओपनिंग कोरसूय तूं बरयता. ओवरऑल सगळें हांव करतां. हय. आनीक ओपनिंग कोरसाक तुमचे पारंपारीक जो ओपनिंग कोरस
जो जावन आसा ह्या तियात्राचें खाशेलपण तो ओपनिंग कोरस बिब्लिकल सिन्स तुमी दाखयतात ओपनिंग कोरसाक हें सगलें कितें कितें करूंक जाय तें तूं थारायता आनीक हांव जाणा ते भाशेन तूं जाय त्या प्रोफेशनल डायरेक्टरांच्या तियात्रांनी तरेच्यो सिन्स ट्रिक सिन्स दाखोवपाक तिवूय आर्ट तुका आसा आनी ते परी तूं जायत्या डायरेक्टरांक त्यो सिनी तयार करून दिता जाल्यार हांगासर जेन्ना तुमी बिब्लिकल सिन्स ह्या तियात्रान दाखयतात तेन्ना त्यो सिन्सूय तयार करपाक तातूंत तुजो वावर आसता वो त्यो आनी कोण दुसरे तयार करतात. बरो प्रश्न केलो तुवें. पयले सुवातेर ह्यो सिनी म्हणटा पळय त्यो हांव तियात्रां आमचे मिस्त्री आहलो पयलो लुईस विन्सेंट तेजे आदले मिस्त्रींक हांव पळयना लुईस विन्सेंट आहलो आनी एक टी शायर म्हणटाले आमी तो पयलो मिस्त्री आहलो पूण तो तेन्ना हांव तेन्ना चड ल्हान आहलो आनी हांव तेजी प्रॅक्टिसीक वयतालो तेन्ना प्रॅक्टिसी रातच्यो जाताल्यो आनी बेश्टो प्रॅक्टिसीक वयतालो पूण आमकां चान्स पडना आहलो इमनान. आतां भुरग्यांक ओपनली चान्स पडटा न्हू म्हणल्यार चान्स पडना आसलो इमनान पूण आमकां एक आशा आसताली आनी जायते फावटी निराशी जातालो कित्याक मागीर तो मिस्त्री एक तियात्रा 4 दीस आहा म्हणल्यार पयलीं तो मिस्त्री शायर म्हणटा पळय तो शायर मिस्त्री स्वर्गीय आयज तो आमच्या मदीं वतना तियात्रा 4 दीस वा आहा म्हणल्यार पूण तेन्ना प्रॅक्टिसी अश्यो जाताल्यो 1 म्हयनो वयरू प्रॅक्टीस जाताल्यो इमनाच्यो पार्टीच्यो न्हू इमनाच्यो कित्याक आमचो मेन म्हणटा तो इमन आहलो ओपनिंग कोर्स आनी तो ओपनिंगूच पळोवपाक खूब लोक येतालो जायतो लोक येतालो भायले व्हड्यांनी येताले आनी आमकांय बरें दिसतालें कित्याक आमच्या गांवांत तो लोक येतालो आनी आमकां एप्रिशिएट करतालो आनी म्हणटाले ते तुमचो ओपनिंग पळोवपाचो वालोराचो ओपनिंग. आमच्या सांगाताक आसा हे 10 जाणांच्या तियात्रान भुरगेचपणींतल्यान भाग घेवपी बाय सायोनारा हेरल्ड टीव्हीच्या नांवान गोंयच्यो परंपरा हे कार्यावळीक तुका माये मोगाचो येवकार आनी नमस्कार. सायोनारा, तुजो हे 10 जाणांच्या तियात्रान पयलोच येत्रात म्हणजे पयलीच तुजी सुरवात केन्ना तावन आनी कशी जाली? ह्या 10 जाणांच्या तियात्रान म्हजी पयली संदी जाली भुरगेचपणींतल्यान. हांव आसलें सुमार 15 वर्सांचें आनी 1977 वर्सा ह्या 10 जाणांच्या तियात्रान हांवें भाग घेतलो. ह्या 10 जाणांच्या तियात्रान तुवें भाग घेतलो जाल्यार ह्या 10 जाणांच्या तियात्रान भाग घेवपाक तुका कोणें फुडें काडलें? म्हाका हांव
देव बरें करूं म्हणटा आमचे स्वर्गेश लुईस विसेन ताका ताणें म्हाका विंचून काडलें ह्या 10 जाणांच्या तियात्रान न्हेसपाक. सो ह्या 10 जाणांच्या तियात्रान जेन्ना तूं पयलेच फावट माचयेर आयलें तेन्ना तुवें ह्या तियात्रान भुमिका केली, रोल केलो काय कांतारांच म्हटली? ना, हांवें भुमिका केली आनी एक डुएट म्हटलें. आनी ते उपरांत मागीर कितलीं वर्सां पासून तूं ह्या तियात्रान न्हेसलें? 2 वर्सां. मागीर हांव रोखडेंच एसएससीक पावलें आनी त्या वर्सा सावन हांवें मागीर बंद केलें. बंद केलें आनी ताच्या फाटल्यान तूं आनीक ह्या तियात्रान परत केन्नाच मातशेर येवंक ना? ना, हांव येवंक ना मागीर. सो ते फाटल्यान तूं केन्नाय ना, आनीक येवंक ना मागीर. ते केन्नाय येवंक ना. ओके. ताच्या फाटल्यान आतां तुज्या भुरग्यांक वा तुज्या गोच्च्यांक ह्या तियात्रान भाग घेवपाक तुवें केन्ना तरी फुडें काडल्यान? ना, हांवें काडूंक ना. कित्याक तूं एक फावट माचयेर आयलें म्हणटच तुज्या फाटल्यान ही परंपरा जी आसा ती चालू दवरपाक आनीक तशी तांकां ती इच्छा नासलेली आनी जे परी तेंचें एड्युकेशन वाडोवप गेलें ते परी तांकां ती आमी इंग्लिशीन उलोवंक लागली आनी ती कोंकणीय बरी जायना जाली. सो आनी तेणी हांवें इंट्रस्ट घेवंक ना. मागीर हांव एक थोड्या तेंपान लोगीन जालें. म्हाजें कॉलेजीचें शिकप जातकूच हांव लोगीन जालें आनी मागीर हांवें आनीक तियात्राची हेंच करूंक ना. आमी देखावे करताले दाखयताले आनी तेन्ना हांव तिच्या मदेंच आसतालो. ल्हानपणीसान थिंगा वयतालो हांव थिंगा आसतालो. मागीर लुईस विन्सेंट तो मिस्त्री मेलो. मागीर लुईस विन्सेंट आनीक दुसरो मिस्त्री जालो. तेज्या बरोबर हांव तो कितें म्हाका सांगतालो चेडे आपणें हांवें बरयलें घालता मातशें तूं फकत बरोवप कर पूण तुका सांगता डिक्टेट करता तो म्हाका सांगतालो आनी हांव ती बरयतालो. पूण तेन्ना तियात्र मातशें मागीर प्रॅक्टीसी खूब लेट काबार जाताल्यो पूण म्हाका ती उमेद आंगान आसलेली आनी हांव थिंगा रावतालो कितलें लेट जाल्या पासून. आनी मागीर मामी म्हजी म्हाका सोदूंक येताली लेट जालो म्हण बाबा खंय आतां येयना तूं. आनी तेन्ना मामी हांवें एकूच सांगतालो मामी 10 जाणांच्या तियात्रा म्हाका तूं खंय हाडाय पूण हे 10 जाणांचे तियात्रा म्हाका केन्ना हाडाय नाका. हें म्हाज्या आदी तिका सांगलेलें केन्ना हाडाय नाका. एक म्हाका हिंगा उक्तो सोड कित्याक हांव खंय वचना प्रॅक्टीसी कडेन आसता. तेन्ना म्हाका सोडलो. मागीर हांव तियात्रान न्हेसपा लागलो आनी म्हाजो शेजारी बेर्नार्ड लोबो म्हणटा पळय तो कंपोज करतालो. तोय ना आयज आमच्या मदेकूच कांतार काडटालो आनी तो म्हाका बसयतालो थिंगा. ताका दिश्टी पडनासलें पूण मागीर बाबा मातशें बरें आं कांतार बरयतालो. आनी आमचे बॉम्बेचे सुकुरीन कॉमेडियन सुकुरीन ते रायबोनचे तेजो पांय बांदोडकाराक लिपय आनी ताका दाखय. कोणूय म्हणटलो आसलो तो बांदोडकारूच म्हूण दयानंद बांदोडकार आनी तो बरो कंपोजर. पयलो बॉम्बे आसतालो मागीर तो हिंगा ताणें गोर बांदलेलें हिंगा रायबोनचोच. मागीर तो म्हणटालो चेड्या यो मातशें बरें आपणें कांतार काडला आनी तेंच्या वयल्यान हांव कंपोजींग कितें पळय तें शिकलो. तांकां सर्गींचे राज फावो जावं आनी 10 जाणांच्या नांवान आनी एक फावट तांकां म्हणटा सर्गींचे राज फावो जावं आनी तेणी कहली पातकां पासून आसा जाल्यार पुसून वचोन देवान तांकां स्वर्गार घेवचें. कित्याक आयज तांकां लागून हांव एक कंपोजर म्हूण नांव लोकांनी म्हाका वखाणलां. आनी मागीर तेन्ना हांव तियात्रांनी न्हेसतालो आनी सिनी बाबतींत तुका सांगपाक म्हणल्यार कितें जाता आमचो मिलू बरो आर्टिस्ट आयज पयलो उलयला तो आमचो मावरीस बरो आर्टिस्ट ते सिनी करताले. हो 10 जाणांचो तियात्र जो रिबांदाच्या गांवांत जाता ताचें एक मुखेल खाशेलपण म्हटल्यार त्या तियात्राचो ओपनिंग कोरस. जो ओपनिंग कोरस सदांच चडसो बायबलाचेर आदारीत आसतालो आनी बायबलाचेर आदारीत आसतालो म्हणटच ताका जायते देखावे ओपनिंग कोरसाक जे दाखयताले ते देखावे दाखयतना तांकां वेगवेगळ्यो मुर्त्यो आनीक जे कोण मनीस न्हेसताले तांकां वेगवेगळी न्हेसोण तयार करची पडटाली. आनीक आमचे मदें आसा बाब मावरीस जो ही सगळी जबाबदारी सांबाळटलो. बाब मावरीस तूं
ह्या तियात्रान कितें कोत्तालो तुजें ह्या तियात्राक 10 जाणांच्या तियात्राक योगदान कितें म्हाजें हें सिनरीचें करपाचें काम. तुजें काम सिनरीज तयार करपाचें जाल्यार सिनरीज तयार करपाचें म्हणटकूच ज्यो मुर्त्यो वो जावं मनशांक जिव्या मनशांक जी न्हेसोण जाय पडटा ह्या तियात्राक ती सगळी तुवें तयार करची पडटाली. न्हेसोवन तशेंच तेका हें करपाक चस्ट आमची कॅपां हय म्हणजे ती न्हेसोण सगळें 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 प्रॉप्स सगळे प्रॉप्स जे कितें जाय जाय पळय ते ते तूं तयार करतलो. तयार करता. हें सगळें तयार करपाक तुका कितले दीस लागतले आनी तूं ही तुजी तयारी केन्ना सुरू जाताली. आमकां मिस्त्री आमकां 15 दीस आदी आमकां हें रेडी करूंक हें करतालो कितें कितें करपाक सांगतालो. कितें करूंक जाय तें तुमकां सांगतालो. 15 दीस आदी मागीर आमी ते करपाक आमचो ग्रूप आहलो ते आमी स्टार्ट करताले करपाक. मागीर आमकां तो कोण न्हेसता पळय तिंकां साडयो हाडूंक लायताल्यो प्लेन साडयो आनी त्यो मागीर शिंवोन आसल्यो त्यो साडयांनी न्हेसयताले आनी तुका पळोवपाक सारकें ड्रेसूच कोण दिसताली. हें कोन्न नासलें ड्रेसां शिंवोन नासलें साडयो प्लेन साडयो हाडटाले आनी म्हणजे तेजे एक साडी हाडटाले आनी ते साडयेचेर वेग 2-3-4 हय म्हणजे एका मनशाक हाडूंक लायताले. हाडूंक लायताले आनी कोण आहा पळय कोण एक्टिंग करताले तेका साडी हाडूंक लायताले आनी ते साडयेन न्हेसयताले. पळोवपाक तुका सारकें ड्रेस शिंवला कोण दिसताले. ओके हें सगळें करपाक ही तुका कला कशी आयली तुवें हें तुज्या भुरगेपणांतल्यान तूं करीत आयला वो हांव भुरगेपणासून करून येयला पूण आमकां मिस्त्री साडयांची आमकां मिस्त्रीन दाखयलेली. मिस्त्रीन दाखयलो. आनी तें आमकां म्हाका केन्ना वताले थिंगा इल्लें काम करपाक आनी तेंचें पळोवन हांव शिकलो कितें कितें करपाक लागलो आनी म्हाका ती आर्ट आसलेली. ओके मागीर तें करून हांव इल्लें करपाक लागलो. मागीर हांव तियात्रान कॉमेस जालो सीन पयलीं सीन कॉमेस केली हांवें डॅनी ऑफ रिबंदर तो रायबंदचोच तेज्या तियात्रान ती सीन इतली क्लीक जाली आनी तितून कॉमेडियन दोमडीक आसलेलो तो गांवचो तो तियात्र करतालो आनी भायले एक्टर हाडटालो तो पूण 10 जाणांचो न्हू आं ताचो ओन तियात्र करतालो आनी भायले एक्टर हाडटालो तो आनी तितून कॉमेडियन दोमडीक आसलेलो एक टायमार आनी एकलो कोण कॉमेडियन म्हाका उगडास सांगलें पूण ते दोमडीकान वचोन कॉमेडियन दोमडीकान सांगलें ते सणान एक कोणी रिबंदर एक भुरगो आहा बरी सिनी करता आनी तेन्नाच्यान म्हाका ती तियात्रान आयलो आनी कोण म्हाका व्हरपाक लागले. मागीर सगळे आमचे प्रोफेशनल डायरेक्टर्स मागीर म्हाजे फुडें हे गेले तेन्ना सिनी कॉमेस केलो हांवें. पूण हांव उपकारी आमच्या रायबंदचो मावरीस आनी मिलू हे आमचे मेन हांबे एक आर्टिस्ट जाणें आयज रायबंद्रा म्हणटा तो आर्टिस्टांचो गांव म्हणटा कित्याक रायबंद्रान आर्टिस्ट आहा चड सगळे आर्टिस्टांचो गांव रायबंद्र हें आमकां एक वर. आनी जेन्ना हे सगळे आर्टिस्टांच्या गांवचे आर्टिस्ट जेन्ना एकठांय जातात हय आनी 10 जाणांचे तियात्राक ओपनिंगाक ज्यो सिनरीज हे आर्टिस्ट तयार करतात आनी तांच्याच वावराक लागून आमच्यांनी म्हणूं येता साबार गांवचो लागशिल्ल्या गांवचो लोक मुद्दम ह्या तियात्राचो ओपनिंग हो हिमनो पळोवपाक हांगासर एकठांय जातात. हय आतां तूं ही जबाबदारी सिनेची आजून पासून सिने करपाची तूं सांबाळता काय तुजे हे दुसरे जे कोण आमचे मावरीस आनी मिलू म्हाका थिंगा टेन्शन म्हाका कांयच ना. हांव फकत तियात्र बरोवपाचो ओपनिंग बरोवपाचो आनी कांतारां बरोवपाची कोणाक ना किंवा कोणाक दिवपाची पती ती रिस्पॉन्सिबिलिटी म्हाजी हांव घेता ती. चड कंपोजर आतां आमच्या हितून नाय न्हू पण आतां आमच्या सिनी बा करपा सायडीन कांय ना. लायटी म्हाजो मामाय आहा एंटनी लोबो. बाब एंटनी रिबांदारचो 10 जाणांचो तियात्र 118 वर्सां आजुनूय नेटान चलता. 2 वर्सां कोविडाक लागून बंद उरलो फुडल्या वर्साक जातलो जाल्यार ह्या तियात्रान तुजी जबाबदारी कितें. माझी जबाबदारी आसली आनी आजून आसा लायट आनी मायक लायट आनी सावंड म्हणटूच तियात्र जेन्ना माचयेर जाता तेन्ना माचयेर कलाकार जे आसात ते सुबेमजार लोकांक दिसचे म्हणून तुजी लायट तुजो फोकस
आनीक जे कितें कलाकार माचयेर उलयतात तें सगल्या लोकांक आयकोंक येवचें ही जबाबदारी तुजी. एक्झॅक्टली. म्हणटच लायट एंड सावंड तूं मॅनेज करतालो. वय कितलीं वर्सां सुमार ही तुवें जबाबदारी सांबाळली आनी अजुनूय सांबाळटाय? 30 वर्सां. 30 वर्सां So म्हाका far. फुडें आसा. फाटलीं 30 वर्सां 30 पासून वर्सां, वय. मागीर मदें मातसो कांय कारणांक लागून ब्रेक जालो, कित्याक हांव म्हापशां ट्रान्सफर जालो. म्हाका सारकी केन्ना केन्ना ऑफ मेळनासली त्या हितून मातसो ब्रेक जालो. पूण जेन्ना आतां ह्या 7-8 वर्सांक हांव पत्तोय स्टेजीर आहा. ओके. येस, लायट एंड सावंड घालून ऑपरेट कोत्ता तें कुशीन दवरूंक माचयेर तूं लोकांचे नदरेक तुवें कसली तरी केन्नाय तियात्रान हे भुमिका केल्या? ऑफकोर्स लायट मायक प्लस एक्टींग आनी कांतारांय करतालो. कांतारांय कोत्तालो. हय हय. हातून बाब ह्या 10 जाणांच्या तियात्रान तुजी सुरवात केन्ना जाली? म्हाजी हय 22 वर्सां सुमार आसलो 22 वर्सांचो. तेन्ना सावन हांव घरोवंक वयतालो भायर. तेन्ना मिस्त्रीन म्हाका आपोवन हाडलो. हांव थिंगा कांतारां म्हणटालो. गोरोवंक वयता तुवें भायर दर्यान तूं कांतारां म्हणटालो? थिएटान हे वेवसाय मारता ते आयकतालो आनी दुसरे दिसा व्हरून वयतालो भायर वचून म्हणटालो. ते मिस्त्रीन आयकलें, हाडलो म्हाका आपोवन घरा आपोवन हाडलो. हांव गेलो सांजे म्हाका एसआय केलो. हांव मागीर एसआयक गेलो. मागीर ते दिसान तेणें म्हाका एसआयक घाल्लो न्हिदपाक. ताणें एकल्यान म्हणलें ताका चेडवाची पाट दिली. तेन्ना चेडवां जायती आसलीं, कोण न्हेसोनासलीं चेडवां तियात्रान. मागीर हांवें बरें तुमकां पोवची जाल्यार हांव न्हेसना. हांवें सीट केलो एक पयलो. मागीर म्हाका कोणाचेंय मेवतालें दिसता हांव घालतालो. हांव चेडूय न्हेसतालो आनी बायलूय न्हेसतालो. आनी कांतारांय म्हणटालो? रिबांदार गांवचो 10 जाणांचो तियात्र, ह्या तियात्राचो तूं एक मालगडो बागेली ह्या गांवचो. जाल्यार ह्या तियात्राची सुरवात खंयच्या वर्साक जाली? ह्या तियात्राची सुरवात जाली 1904 वर्सा. 1904 वर्साक. म्हणजे हे तियात्राक 118 वर्सां भरलीं ह्या वर्साक. 130 वर्सां जालीं पयलो तियात्र माचयेर आयल्या आनी 118 वर्सां जालीं तुमी हो तियात्र थांबोनासतना दर वर्साक 10 जाणांचो तियात्र गांवच्या लोकांचो एकवटान सगल्यांनी हातबोट घालून माचयेर हाडलेलो तियात्र तुमी ह्या गांवांत दर वर्साक दाखयतात. जाल्यार हो तियात्र गांवच्या भुरग्यांक शिकोवपाक हांव जाणा ते प्रमाणे मेस्त्री म्हूण आसताले. आनीक ते मेस्त्री सगळीं कांतारां जावं तियात्राचीं जावं पार्ट तेच खूद आपूण बरयताले. कांतारांक संगीतूय आपूण घालताले आनी उपरांत गांवच्या भुरग्यांक शिकयताले. जाल्यार आयज पासून ह्या तियात्राचे कितले मेस्त्री जावन गेल्यात? ह्या तियात्राचे आयज पासून 4 जाले. 4 जावन मरून गेले. 5 जाले. 4 जाण मेस्त्री जावन गेले. जाल्यार ते कोण कोण ते तांचीं नांवां तुका? कायतान फ्रांसीस फर्नांडीस पयलो मिस्त्री. तियात्र सुरवात जाली सुरवात तेन्ना? जाला तेन्ना. ते उपरांत कायतान शावेर फर्नांडीस दुसरो मिस्त्री. दुसरो मेस्त्री. शावेर फर्नांडीस तिसरो मिस्त्री. आनी चवथो मिस्त्री लुईस विसेन. आनी 5वो आमचो टोनी बारेटो. टोनी बारेटो. ओके. टोनी बारेटो जाका आमी कोंकणी तियात्राच्या पालकार टोनी द रिबांदार म्हूण वळखतात. आनीक तो एक बऱ्यांतलो बरो
फांकीबोन तियात्रीस कांतोरीस कोंकणी पालकाचो तो आतां सद्याक ह्या तियात्राचो मिस्त्री वय म्हणटो तुवें ह्या कितले मेस्त्रींच्या वांगडा ह्या तियात्राचो वावर केला 2 मिस्त्रींचे 2 मेस्त्रींचे म्हणजे आतां आसा तो आमचो हो तिसरो हो तिसरो हो तिसरो हाच्या फाटल्यान तुवें 2 मेस्त्रींच्या सांगाताक ह्या तियात्राचो वावर केला जाल्यार तुजें योगदान ह्या तियात्राक कितें आसतालें हांव तियात्रान न्हेसतालो न्हू तूं न्हेसतालो तूं कितें करतालो तियात्रान पार्ट करतालो रोल करतालो वो कांतारा म्हणटालो हांव कांतारा म्हणटालो आनी हिमनाक मेन आसतालो ओके हिमनाक हिम म्हणजे ओपनिंग कोरस कोणी गरज ओपनिंग कोरस तूं म्हणटालो हय ओपनिंग कोरस आनीक पार्टूय करतालो तुवें आतां ह्या रिबांदरच्या तियात्राक तुजें जायतें योगदान आसा जायतीं वर्सां तुवें ह्या तियात्रान जावं कांतारां म्हटलीं जावं पार्टूय केली जाल्यार हो तियात्र आयज पासून चालू आसा जाल्यार ह्या तियात्राचेर तुजें मत कितें ह्या तियात्रा वयर तूं कितें सांगूंक सोदता हांव तियात्राक आदी हांव बॉम्बे आहलो जायतीं 14 वर्सां बॉम्बे राव हांव शिरीस पावस सोडून तियात्राक न्हेसोंक येतालो म्हाका इतली उमेद आहली मुद्दम बॉम्बेतान तूं तियात्रान न्हेसून गोंयांत येतालो गोंयांत येता वर्साच्या वर्सा तूं बारीन गेलो म्हणटूच बारीन तुका जेन्ना सुटी मेवता तेन्ना 2 वर्सांनी तूं जेन्ना सुटी काडून गोंयांत येता तेन्ना तूं येवन तियात्रान न्हेसतालो कांतारा म्हणटालो म्हणटूच तुजी सुटी आनी तियात्राची तारीख सदांच अशी मॅच जाताली तुका येवंक मेवतालें कित्याक म्हाका मॅनेजर बरो आहलो हय खंयच्याय टायमार वयता म्हटल्यार वच म्हणटा तो तुका धाडटालो हय खूब बरें दिसलें तुजे लागीं उलोवन एक मेस्त्री एक तरणाटो मेस्त्री कसो रिबांदारच्या 10 जाणांच्या तियात्राचो तूं हो सगलो भार तुज्या माथ्यार तुवें घेतला हे फुडें असोच हो तुमचो पारंपारीक तियात्र फुडें व्हरपाक तुका हेरल्ड टीव्हीच्या नांवान आनी हो आमचो कार्यक्रम पळयणाऱ्यांच्या नांवान तुका हांव सगलें येस आवडयतां आनी ही जबाबदारी तुवें बरे भाशेन फुडें वचची आनी असोच हो 10 जाणांचो तियात्र तुवें जिवो दवरचो हेरल्ड टीव्हीच्या नांवान तुका आनी जे तुजे कोण सांगाती तुजे बरोबर आसात त्या गांवचे वडील जे आयज हांगासर येवन ताणें आपलें मत दिलां ताका सगल्यांक हांव काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा तुका चड आनी चड देव बरें करूं आणि एलिस बाब